sang Wordt zo'n raman Zo'n jouw papa साचीतवानी तदर्मयकर गामी सेता विक्टर पिरेरा सालोरस वडो लग्नाच्या वार्षिकोत्सव संदर्भिनी तदर्मयकर गामी सेता अल्बर्ट ग्रेस डिसोजा सान जुजवडो अंताचेतवां खातीर आनी सर फुर्गस कुटुंबा खातीर आतां आमी ह्या मिसाच्या बळिदाना वेळार मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्य जुजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाचे नो आज आमकां फिरगस करांक वोट संतोस असो दीस. आज आमी कोंपरी सोयतार संभ्रमता. कोंप्र म्हणलो सब पोर्चुगीज मुळांत हांव नाशिल्लो. कोंप्र म्हळ्यार भाव बांदपण म्हूण अर्थ जाता. आज आमी सर्वां आमचे फिरगस एक कुटुंब आनी एक सोमेस भाव भयणी म्हूण दाखोवन दिवं ह्या देव टेंपलांत जमो जाल्या. फिरगस कुटुंब संगता मेळोवन येवकारिस्ताक परगट मान करचे. आयच्या दिसा येवकारिस्तांतल्या जेजूक मान करया. एकवटीत फिरगस कुटुंब बांदया म्हणलो संदेश विंचून काडला. 24 वरां आमचे खातीर ह्या पवित्र सक्रामेंतांत हजर आसच्या जेजूक आमी मान करताना पवित्र येवकारिस्ताचें आचरण आमकां हांगासर जमयता. क्रिस्ताचो पाटलाव करच्याक एका मनाचे आनी एका चिंतपाचे आमकां करता. जेजूच्या मासा रक्तान आमकां पोशीत करता. आत्मीक घटाय दिता आनी आमची मेटां सांबाळटा. आयच्या दिसा आमी येवकारिस्तांतल्या जेजूक परगट तरान मान करता आसतना तोच येवकारिस्तांतलो जेजू
सदांच आमच्या कुटुंबांनी वस्ती करून दी आनी आमची कुटुंबां माया मोगाची एकवटाची मंदिरां करून दी म्हूण मागया. भाव भयणीनो, आमची पातकां वळखून हें बलिदान फावो ते पेरी भेटोवच्या खातीर आमी आमकांच आयतें करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर्प द्वेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो कोणी हांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोवड अपराध. आपसोद भगवंत सदां संवार मरिये सगळ्या देदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविता पावो. सोम्या जेजू क्रिस्ता आमच्या सोडवून दारा, तुज्या कष्ट मरणाच्या उगडासाक हो अजापचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडून दवरलाय. ह्या तुज्या मासा रक्ताच्या यज्ञ जेवणाची तान आनी बूक आमच्या काळजांनी वाडय. अशें तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भरपूर मेळूं आनी तुज्या जीवन आनी मोगान आमी अदीक बरूं.
हे तुझ्याच नावान आम्ही तुझे लागे मागता हूं जेजू जो बापा सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आणि राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप सलेमाचो राय आणि परम देवाचो यजक मेलकीसेदेक अब्रामाक उंडो आणि दाकासोरो हाडून आयलो आणि ताका आशीर्वाद दिवन म्हणालो परमनाथ देव सर्गा संसाराचे रचणार अब्रामाचेर आपलो आशीर्वाद घालूं सेदेव जावं परमनाथ देव ताणें तुज्या दुस्मानाक तुजे आदीन दिल्यात आणि अब्रामान आपणें स्वाधीन केल्ल्या सर वस्तू सोदांतलो एक वांटो मेलकीसेदेकाक दिलो देवाचें उतर हें देवाचे वडोकार पावलून कोरिंथकरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वाचप भावा भयणीनो जें कितें सोमियालाचे हांवें घेतलां तें तुमकां हांवें सांगून दिलां म्हणजे सोमिया जिजून तो परदीन जालो ते रातीं उंडो घेतलो देवाक अर्घां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड तुमचे पसो दिवची हे म्हज्या उगडासाक करा तेच परी जेवण जातस
ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें ही काल्स म्हज्या रक्तांतीर केल्लो नवो सल्लो जितले पावटी ती तुमी पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उगडासाक करा कित्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले पावटी सोम्याचें मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात देवाचे उतर हे देवाचे उडकार हालेलुया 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 सर्वेस्व तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो लुका परमणे जेजू ख्रिस्तची शुभवार्त महिमा तुका सौम्य जेजू देवाच्या राजा विशां लोकां लागीं उलयलो आनी गूण जावची गरज आसल्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली तितल्यार सांज जायत आयली 12 जण धर्मदूत ताजे सरशीन येवन म्हणाले आमी हांगा एक सुरस वा तेरासांव देखून लोकां जोम्याक तूं दांड सोड भोंवतणीच्या हळ्ळ्यांनी आनी भाटांनी वचून जेवण आनी बिडार बी मेळटा जाल्यार तीं सोदूं जेजून तांकां सांगलें तुमीच तांकां कांय पुणी खावंक दिया शिसांनी ताका जाप दिली 5 वुंडे आनी 2 मासले शिवाय हेर कांय आमचे लागीं ना नाजाल्यार आमी वचून ह्या जोम्या म्हूण काण मोला गैस जालें तवळ जेजून आपल्या शिसांक सांगलें लोकांक सुमार 50 पंक्ती घालून बसया तांणी तशेंच केलें आनी सकटांक बसयलीं उपरांत 5 वुंडे आनी 2 मसल्यो ताणें हातींत घेतल्यो सर्गाक दिश्ट लावन अर्घां दिलीं आनी वुंडे म्हूण लोकां वांटून शिसां लागीं दिले लोक सकड खावन दादोशी जालो सडीत उरले कुडके एकठांय करतना 12 जाली जातीत ते तांणी बर्न काडले देवाचे उतर हे वागणी तुका ख्रिस्त मोगाळ पुत्रा सोवे
अंकवार मरी आशीर्वाद दिवा आमका म्हणून मिसाच्या केरीक आमी गायताना कितें पळयता आमचें मीस जालें म्हणून थोडी सुमार गेटी कडेन पावतात आनी कांय जाणां इल्लेशें दिमीगाल मागणें करतात नित्याधर्मयेच्या इमाजी कडेन गे संतांच्या इमाजी कडेन गे आनी थोडीं भायर रावून कसो आसाय कशी आसाय वेळें कशें आसा सागोळी कशी आहा भलायकी कशी आहा म्हणून उलयतात म्हण सगळ्यांच्या मतींत एक गजाल आमचें मीस जालें आनी आतां येवच्या आयतारा पळयल्या जालें मगाच्या न्हू मीस हें युकारिस्त ह्या विशयान आमी नियाळ करूं आसता आसतना एक सवाल तुमच्या मुखार युकारिस्त म्हळ्यार कितें प्रवेश गीता सवें सुरू जावन मोगाळ पुत्रां म्हणटा आसतना अखेर जाता तें एका घंट्याचें अर्द्या घंट्याचें इल्लेशें तिशीन आनी इशीन जावचें इगर्जेंतलें कार्यंगी मगाच्या न्हू मोगाळ पुत्रां सवें आमी कोंकणीन मात्र म्हणटा उरल्या खंयच्या भाशेन ती ना तें अखेर एकांतार जालें लोक चलता एका रितीन आमचें मोगाळ पुत्र इल्लें डेंजर आसा म्हूण म्हाका भोगता कित्याक म्हळ्यार कालिंगी सुरू जाल्लें आतां आखेर जालें आमकां मोगाळ पुत्रां म्हळ्यार शिवाय आमचें मागणें मुख दल्लें बरी जायना न्हय तेणें ताणें पळयतात घरा आमरी म्हणटा आसतना पळया मोगाळ पुत्रां म्हणटा आसतना माजर न्हिदोन आसलें उठ्ता आनी आतां खावंक मेळटा आमी ताका कळटा ल्हान भुरगीं आसल्यार बेसांव काडूंक येतात म्हणजे कालिंगी सुरू जाल्लें जावना आसलें आतां मुख जालें आनी आतां दुसरें सुरू जाता भाव भयणी न्हू आज कुंभरीचो ह्या उकरीचो साहितार करता आसतना कितलेशे पुटी आमी हो संभ्रम केला सवाल आमच्या मुखार परत आमचें भावार्थाचें जिवीत इल्लेशें गूण करूं युकारिस्त म्हळ्यार कितें तें एक जेवण कशें आईच्या वाचपांनी पयल्या वाचपांत आनी वांजलाच्या वाचपांत उंडो दिल्लो वायन दिल्लें मासलें आनी वाडयल्लें घडीत आसा तशेंच एक जेवण गी ह्या दुसऱ्या वर्गाचें जेवण जायत्या क्रिस्तांव मगाच्यान अजून युकारिस्ता थंय खरो भावार्थ ना उण्या रुपी वायना रुपी खरोच जिवो जेजू आसा म्हणलो भावार्थ ना देखून जायते क्रिस्तांव पंगड कॅथोलिकांनी हेर आयताराचे युकारिस्ताचें बलिदान ना तांकां प्रेज एंड वर्शीप वर्ड ऑफ गॉड सर्वीस देवाचें उतार वाचता इल्लें शर्माव सांगता ताळयो पेटोवन इल्लें डांस कर न्हिलें कांतारां म्हणटात तितल्या रांगड बंद करून गेलीं मगाच्या न्हू जेजून निमाण्या ब्रेस्तारा दिसा कितें सांगिल्लें कितें केल्लें तें काली सिंबॉलीक गी या नीज आयच्या दुसऱ्या वाचपांत साम पावल करिंदरांक बरोवन म्हणटा जेवणार तो आसतना ताणें उंडो घेतलो अर्गान दिवन तो म्हणलो आनी आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड आनी उपरांत वायलान भरलेली कालसांनी घेतली आनी शिसांक दिवन म्हळें हें म्हजें रगत हें म्हज्या उडा आसा करा हरी एका मिसाच्या बलिदानार याजक उंडो घेवन कालसींत वायन घेवन हीं उतरां म्हणटा आसतना तुमच्या आनी म्हज्या काळजांत मोगाच्यान कितें भोगता न्हय जावन जेजू थंयसर आसा गी या ना वायन आसलें जेजूचें रगत जावन बदलता गी या ना उणो आसलें जेजूचें मास जावन कूड जावन बदलता गी ना म्हणलें सवाल आसूंक पुरो सुमार तेंपा आदीं एका सयऱ्यांच्या घरा हांव जेवणा गेल्लें तवळ एकलो मानेस्त म्हजे लागीं उलोवन म्हणलो फादर तें कशें म्हळ्यार आमी पळय मिसाळ दाळा उंडो घेवन वायन घेवन जेजूची कूड आनी रगत म्हणटा हांव पूण निजावन आमकां कळिता कूड आनी रगत न्ही तें आदीन जाल्लें आमी उडास काडचें मात्र हांवें सांगलें सायबा तशें न्ही तें उंडो आनी वायन जेजूचें कूड आनी रगत जावन नीज जावन बदलता आनी आमी जेजूक नीज सेवता हांव कालिंगे फादर म्हणलो 1200 वर्सां आदीं एका याजकाक मीस भेटयत आसतना असोच दुबाव आयलो हांवें घेतिल्लो उंडो आनी हो कालसिंतलो वायन जेजूचें कूड आनी रगत जावन बदलता गी ना गी म्हणून मीस भेटयत आसतना ही म्हजी कूड तुमचे पासा समर्पणची म्हणून मतीन भावार्थ ताका नातुल्लो जालें म्हणटा आसतना उंडो मास जावन बदल्लें
कालसिंतलो वाइन रगत जाऊन गिटे जाले हें घडलेले इटलीच्या लंचियानो म्हणले एका गावान 2017 हांव म्हज्या शिकपा संदर्भार त्या फिर्गजीक गेल्लो म्हाका ह्या जाग्यान आपोवनेल्लें म्हज्या दोळ्यांनी हांवें हें पळयलां 1200 वर्सां आदीं घडिल्लें घडीत त्या जाग्यान मिसा वेळा दुबावन जेजूचीं उतरां सांगलीं आनी ताचो दुबाव मायाक जावच्या खातीर ताणें घेतिल्लो उंडो जेजूचें मांस जावन बदल्लें आनी रगत गिटें जावन बदल्लें आजून त्या इगर्जेंत आल्तारीर मॉन्स्टन्स दर्शक म्हणटा हांव थंयसर जेजूचें मांस आनी एका ल्हानशा ग्लासाच्या बोटलींत गिटें जाल्लें रगत दवरलां थोडें चिंतूंक पुरो 1200 वर्सां आदीं सायन्स नातिल्लें विज्ञान नातिल्लें खंय काणयो केल्यात कोण ना लोकांनी आनी कांय घालां कोण ना तें म्हणून सहज दुबाव 1965 सुमार 50 वर्सां आदीं म्हणयेत सियना युनिवर्सिटीचे एका विज्ञानीन कार्डिओ पॅथॉलॉजिस्ट काळजा पिडे संबंदी तज्ञ तो विज्ञानी संशोधक ताणें त्या दिसीच्या बिसायबा कडेन सारलें तुमी जेजूचें मांस आनी रगत म्हणून पाती येतात ताचें एक म्हाका सॅम्पल दिलें जाल्यार हांव म्हज्या लॅबांत टॅस्ट करून तुमकां रिपोर्ट दितां तो नास्तीक एथेइस्ट देवाचेर पातयेर नासलो रिचर्ड वो दुआर्दो म्हूण ताचें नांव बिसायबान ताका परवानगी दिली आनी एक सल्ल त्या जेजूच्या कुडीचे एक तें रगताचे वर्ण लॅबान टॅस्ट करून रिपोर्ट दिलो तुमी थंयसर गेल्या थंयसर त्या इगर्जेंत म्युझियमांत आसा त्या युनिवर्सिटीची सील आसा आनी ह्या विज्ञानीची सिग्नेचर तातूंत आसा आनी हो अदवार्दो म्हणलो विज्ञानी कितें म्हणटा हो मनीस 2000 वर्सां आदीं जियेल्लो आनी आल्तारीर तें आसलो तें मांस आनी तें रगत त्या मनशाच्या काळजाचें सॅम्पल स्पेसिमेन हो मनीस वळवळून उस्वास बांदून मेल्लो कित्याक म्हळ्यार तो कार्डिओ पॅथॉलॉजिस्ट काळजा संबंदी आनी मनीस खुर्सार हुमकळो वळवळो मळटा आसतना काळजान कितें दूख भोगता वळवळे भोगता त्या मनशाक त्या टॅस्टांत कळ्ळें ब्लड ग्रूप ए बी म्हणून ताणें रिपोर्ट दिलो आनी थंयसर तो आसा तुमी खंय अवकाश म्हळ्यार गेल्यार थंय पळया मोगाचे न्हू हें एक एग्जाम्पल जेजू न्हीज जावन उंड्या रोपी वायना रोपी आमचे मदें आल्तारी हाजीर जाता आमचो दुसरें एका जाब घडलेलें ब्युनस आयरीस म्हणल्या गांवांत आर्जेंटिनाचें कॅपिटल 1997 चड वर्सां जावनात आयताराच्या मीस जाल्या उपरांत एका स्त्रियेन पाटी कोणगी कोणेंगे एक कुमगार काणिल्लो कांताराच्या बुकाक बांकार सोडिल्लो बायलां गांवांत थोड्यांक हें एक स्टायल आसा येवचें आतां हातान काणव्यो न्ही हातान काणिल्लो पळोवन बल्सान घालचो या खंय दवरण्याचें थोडें जाय जाय म्हूण करता आनी मीस जाल्या उपरांत थोडी स्त्रियो अशें आसा जाल्यार कांय सोदून हांव अमेरिकांत आसता आसतना हर एक आयतार एक या दोन वर्सां मेळटाले आनी आमी कितें करचें तें तबेरनकल्या कडेन एक उदकाचें आयदान आसा त्या उदकांत तसलो कुमगार घालचो आनी हप्त्या मोदें तें उदक फुलां झाडांक ह्या हेर रितीन आमी तें खाली करचें आसा आनी ह्या ब्युनस आयरीसाच्या एका फिर्गजेंत असलो एक कुमगार मेळ्ळो आनी एका स्त्रियेन ह्या जाका तांच्या विगारा दिलो आज विगाराचें नांव अलेक्झांद्रो म्हणून अलेक्झांडर ताणें त्या उदकान घालो तो हप्त्या मदें तो उडोवंक म्हूण आयलो उडोवंक म्हूण येता आसतना कितें पळयता तो कुमगार वट जाला तांबडो जाला अरे हें कितें ताका समजलें ना उडोवचें की ना काय उडोवचें ना मन आयलें ना ताका ताणें तशेंच तबेरनाकलान दोन सोडलें आनी एक चार दिसां उपरांत पळयताना परतून आयिल्लो वट जाल्लें बरें दिसता ताणें हें दवरता आसलें कांय पळोवंक नासलें ताणें बी सायबा फोन केलें त्या बिसायबाचें नांव जॉर्ज मारियो बेर्गोलियो आमकां सगळ्यांकाची वळख आसा कोण कळीत आसा की भुरग्यांक आमचो आतांचो पाप सायब पाप फ्रांसिसाचें पयलें नांव जॉर्ज मारियो बेर्गोलियो अर्जेंटिनाचो कार्दिनल आर्च बिस्प जावन आसलो फोन केल्ले तो वळ बी सायबान म्हळें कोणाय कडेन सांगनाका सोन तेंच 2 वर्सां तबेरनाकला भितर हो कुमगार उरलो 2 वर्सां उपरांत बी सायबान आमच्या आतांच्या पाप सायबान म्हळें ताचें एक्झॅम्पल अमेरिकाक टॅस्टाक धाडया आनी एक्झॅम्पल धाडलें त्या विज्ञानीक कळीत नातलें कालें कितें म्हणून ताणें टॅस्ट करून रिपोर्ट धाडलो हो मनीस 2000 वर्सां आदीं जियेल्लो बी सायबा पाटी सवाल तुमकां हें सॅम्पल
खंय मेळ्ळें कित्याक म्हळ्यार आमच्या लॅबांत एक दोन तीन चार वर्सां आमी कितें प्रगान दवरल्या रे आमचें सॅम्पल उरना 2000 वर्सां आदीं जियेल्ल्या मनशाचें सॅम्पल तुमकां खंय मेळ्ळें तांकां अजा पिज्ञांनी हो मनीस वळवळोन मेल्लो आनी तुमी दिल्लें सॅम्पल काळजा सकुडको ब्लड ग्रूप ए बी कितें लंचानंत 1200 वर्सां आदीं घडलें आनी सुमार 25 वर्सां आदीं कितें ब्युनस आयरिसान घडलें तो नाय सो रिपोर्ट सेम कित्याक तोच सुतो जेजू हर एक आमिसाच्या बलिदाना वेळार आल्तारे रियाजाकान उतरां म्हणटा आसतना घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड फूल स्टॉप ही म्हजी कूड म्हूण चिंता म्हणजे अजून सांगूंक ना हे म्हजे रगत म्हूण चिंता पूण एक्च्युअली वायन म्हणजे अजून सांगूंक ना ताणें सांगलें ही म्हजी कूड हे म्हजें रगत मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो एवकारिस्ताक मान करया म्हणून आमी संदेश घेवन आयले हांव एवकारिस्तान कोण आसा जेजू खरोच हाजीर आसा जर आमी खऱ्या जिव्या जेजूक सेवता म्हूण आमकां कळीत आसा मोगाचो न्हू आमचें जिवीत बदलता आमी आयले बरी पाटी वसनाव मोगाळ पुत्रां जालें म्हणटा आसतना आमचें मीस जालें म्हण चिती न्हांव मोगाचो न्हू आमचें जिवीत बदलता देखून दुसरो भाग एवकारिस्ताक मान करया आनी एक फावटीत जिनी आमी जियेव्या आमच्या जिनयेन बदलावन येता आमी नवीं क्रिस्तांवां जाता आमच्या जिनयेन नवें सांव येता ह्या वेळार आमच्या क्रिस्तांव जिविताची एक वरवणी आमी करूंक प्रयत्न करया इतली मिसां आमी भेटयल्यांत इतले बोटी कुमगार आमी सवला आमी आमकांच एक सवाल विचारूंक जाय म्हजे तें कांय बदलावन आयल्या म्हजे जिनयेन कांय नवें सांव आयलां क्रिस्ताचे शेगूण लक्षण आयल्यांत म्हणलें सवाल आमकांच विचारूंक जाय तीन तरांचे क्रिस्तांव आसात खंय पयल्या वर्गाचे क्रिस्तांव जल्मान क्रिस्तांव जल्मान क्रिस्तांव म्हळ्यार कोण क्रिस्तांव कुटुंबान जल्मल्ले पिटर लियो एन्ड्रू सायमन दुलसीन कार्मीन सेर्पीन क्रिस्तांव नांवां आसा आलकुंद आसा डिसोजो पिंटो लसरादो कुवेल्लो बुकेल्लो तानेल्लो अशें हांचो आशेन खंय म्हणून एका इगर्जेंत आसा आनी दुसरें क्रिस्तांव म्हूण सांगचें आसलें कांय तांचे थंय ना आसलें आनी तीन पावटी मात्र इगर्जे येवचें खंय एक पावटी वॉलाक तांकां आवय बापायन हाडलां दुसरे पावटी तांतली तोडी जाणां एकलेक ह्या नवऱ्याक घेवन रेस्पर येतात तिसरे पावटी कोणेन तांकां पेट्यान घालून हाडटा ताच्या मोदें तियाना जल्मन क्रिस्तांव आमचे मदें असलीं क्रिस्तांवां नंच ना म्हूण सांगूंक बारीक कश्ट पूण भोव उणी म्हूण सांगीत पूण कोरोना जाल्या उपरांत तोडी जाल्या आनी म्हणली म्हाका इल्लीशी खबर आयल्या अशें इगर्जे घेनातली ऑनलायन अंत मीस बरें जाता घरांच कांय करच ना आयलें चुला भायर जाता म्हणून हेणें तेणें शहरान कोडियाळ पुरो हांवें आसले कडेन थोडें पुरो आयकलां हांवें कोरोनाचे सायड इफेक्ट पळय हे फस्ट वर्गाचे क्रिस्तांवांचो संको इल्लो हांगासर सोडला पूण भायल्या गांवांत जायतो लोक आसा तांकां इगर्जे खंयच्या कशी काम म्हण कळीत ना इगर्जेक वचना पूण नांवांक क्रिस्तांवां बरीं संतांची नांवां आसात क्रिस्तांव गांव पुणून क्रिस्तांव म्हूण सांगचेच आसलें कांय ना घडीत म्हाका उडा आसता सुमार वर्सां आदीं हांव सेमिनारींत आसतना घडयलें हांव एका फिरगजींत आसुल्लो एका प्रायस्त विगारा सांगात हांव बेज मेहताक येतालो त्या फिरगजींत बेज मेहता येता आसतना एका घरा आंब्याच्या रुखार हांवें कालेंगे पळयलें व्हडलें व्हडलें कालें दिसलें बेज मेहन जाल्लें कुडलें विचारलें बाय आंब्या रुखार काले आंब्या रुखार आंबे म्हणाली म्हाका पाती येवं जावन लागीं वचून पळयता वय एक एक आंबो 2-3 किलो कोणाक जाय जाल्यार हांव एड्रेस दिता मागीर अरे म्हाका इतलें अजाप जालें हांवें सांगलें बाय हांव परवां घरा येता म्हाका तांतलो एक आंबो दिल्यार एक ना पुरो वरां म्हणाली पुरो वरी जालें लॉरी करी जाली कोण नाका मागीर एक आंबो दिलो हांवें बरो कन्न गुटलावन म्हज्या बॅगान दोन घरा आयलो घरा व्हरून मेजार दवरलें मांय कडेन सांगलें मांय कालें सांग कळींग म्हणाली मांय जाय म्हणलें बोबळें कुवाळो दुदी आहलें पुरो सांगलें मागीर हांवें सांगलें आंबो पातयो करतना उक्तेन पळयतना आंबो मागीर आंब्याचो पुरशांव सुरू जालो तांणी आनी आनी पुरो दाखोवं मागीर सिस्टर सुपिरियर म्हणाली ब्रदर हांव लोणचें घालतां एका आंब्याचें लोणचें मागीर सिस्टरीक दिलें तितल्यार फोनां आयलीं ब्रदर पाराम काम पाराम काम मागीर सिस्टर सांगलें आळे पारे सांबाळ बारी डिमांड आसा म्हळें इल्ल्या वेळान सिस्टर फोन करून सांगता हांवें लोणचें घालें भितर पार ना न्ही ब्रदर तांतूंक काय मागीर लोणचें तोंडा दवरचें बी नातलें तितलें आंबोट हांवें आंबो दिल्ले त्या बाय फोन करून सांगलें बाय तूं एक आंबो दिल्लो आसा पळय तो बियाकी जावंसो ना लोणच्याकी जावंसो ना
देखून ती म्हणाली मागीर कितें रुखार उरल्यात नाजाल्यार मापळी व्हरना ते म्हणाली. जायते पोटी आमचें क्रिस्तांवाचें जिवीत मोगाचें न्हू ह्या व्हडल्या ब्याबरी पळोवंक मात्र भितर कांय ना. क्रिस्तांव कुटुंबान जल्मल्या आमकां एक नांव आसा पावना. जल्मान क्रिस्तांव पावना. दुसऱ्या वर्गाचे क्रिस्तांव सवयेचे क्रिस्तांव क्रिश्चन्स बाय हॅबिट म्हणयत. कोण क्रिस्तांव कुटुंबान जल्मल्ले क्रिस्तांव नांव आसा आशेंत आसा. मागणें मीस रजा रेतीर नोव्यान तेर्स पुरशांव पेस्तां परबो नोवेना पुरा सुखनासतना जाता. पूण भावार्थी जिविताक आनी चालत्या जिविताक कनेक्शन मात्र ना. मीस जालें मोगाळपत्रान मुग जालें. आमरी जाली मोगाळपत्रान मुग जालें पयलें आनी मागीर दुसऱ्यान दुसऱ्यांच. मीसी जाता बरें मिसा उपरांत डोंबराटाय जाता. मागणें जाता घरांत सकाळीं हात वयर घालून दिंबी वयर घालून पांय वयर घालून मागणें करतात. मागणें जाल्लें कुडलें यक्षगानय करतात घरा. कळ्ळें तुमकां कितें म्हणजे भावार्थाक आनी जिविताक संबंद ना. आनी हें घडीत म्हाका उडास येता. हांव एका फिरगजेन काजीतोर जावन आसतना घडलेलें. एका घरच्या पणसाच्या रुखाचो पांटो आनी एका घरच्या नाणयेच्या पाक्याक लागतालो. तांणी एप्रील मेन पावसा पयलें नळे आनी काण रिपां कुंभ जाल्लें काण रिपेरी केलें. आनी इसल्या घरा एकली मलगडीस ती आली. तिची भुरगीं पुरो कामाक आनी पावली. ग्रेस्तांची ती ही व्हीलचेरार आसली. तिका पळोवंक एक नर्स आसले. तांणी येवन सांगलें बाय आमी पाके रिपेरी केलें तो पणसाचो पांटो एक आमी काडी जेगी पांटो काडनोचो पांटो काडलोन सात कातरता म्हणाली. बा ती येवन गेली. तांणी मागीर गुरकाराडा सांगलें. गुरकारान आयकोना. मागीर गुरकारान त्या घरची म्हजे लागीं आयली. हांव म्हळ्यार तिका म्हयन्या म्हयन्या कुंभार व्हरतालो. फादर अशी अशी गजाल तुमी वचून सांगल्यार बरें आसलें आमकां आयलो उपकार जाता. हांवें सांगलें ती जोर आसा वय वय आमकां जोर केलें म्हळ्यार. मागीर हप्त्या मदें हांव गेलो. येता आसतना बागलार बसोन आसा. कितें पणसा सरुगाचो पांटो काडून सांगूंक आयल्यात गी म्हणाली. म्हाका खंय पळोवन चम कळोना. हांवें कशी आय च्या पियेली गी वखद काणयलें गी न्हीद पडली गी विचारलें. मागीर सांगूंक आयलो तेंच. हांवें सांगलें वय म्हाका कळीत आलें आतां ह्या काल येवचें सकाळी तेंच पांटो काडून सांगू म्हणाली. वय आतां काय आलें पांटो काडया ना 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 पांटो काडूंक जायना हांव सोडना म्हणाली. बा म्हाका इतलो राग आयलो आनी बेजारी जालें. हांवें सांगलें बाय कितें प्रयोजन तूं म्हयन्या म्हयन्या कुंभार काणयताय गोमटी हाड घालून मागणें करताय पांच मिनटां लेट जाल्यार पाद्र्याप येता गी ना येता गी ना घेन बारीक कळवळटाय. तुवें शिवल्लो कुंभार खंय गेलो एक ल्हानशें काम बरें काम करूंक तुका मन ना. हांवें सांगलें आमी बरीं कामां केल्यार सर्गाक येता वायट कामां केल्यार एम कंडा येता बेश्ट आयलें. हांवें एम कंडायचें तुमी गरजे वसा म्हणाली. आमकां आसूं येता मोगाचो न्हू सुवेची क्रिस्तांव आमचे मदें जायती आसूंक पुरो. म्हाका तुमचे कोणाची वळख ना पूण आमी विसारया. आमी मीस भेटोवन आमी पुरशांव काण आमी कांतारा म्हणून आमी मागणें म्हणून आमी रेतिरो घेवन आमच्या जिनयेन जर सोड दोड माया मोग बक्षान एक वोट ना आमी उलोवचें उलोवने वायट आमी करचीं झगडीं. जायते पोटी आमची देख अनभवट्यांच्या की वेगळी आनी खोटी जाली तर नालायक जाली तर आमी कुंभार शेवतां गी जिव्या देवा शेवतां गी हे आनी कितेंय शेवतां म्हणलें सवाल आमकांच विचारूंक जाय. तिसऱ्या वर्गाचे क्रिस्तांव मगाचो न्हू क्रिश्चन्स बाय चॉयस विंचोन एन क्रिस्तांव. कोण हें विंचोन एन क्रिस्तांव आपल्या जिणयेंत क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक सोदची. क्रिस्त प्रसादांत जेजू खरेपणी हांव सवत्या जिव्या देवाक कांतारांत आमी म्हणटा सर्गींत हांव देवलोलो उंडो मानना. आयचें किर्तन बरें सुबीत गायलें कशें तो संदेश आपल्या जिणयेंत जिवोवचो म्हणून सदांनीत विचारची. तो कालें करता ती कालें करता पाद्र्याप कालें करता सिस्टर कालें करता गुरखार कालें करता शेजारची कालें करता म्हणून तीळ्ण आमचे सी सी टी व्ही तेने घालून जिवोवचें न्ही बागार सी सी टी व्हीचो कॅमेरा आपल्या जिणयेंत थंय गुंडावन हांवें सोम्यासो फाटलाव कशें जिवंक जाय हांवें क्रिस्ताची कूड सेवल्या उपरांत कितें करूंक जाय हांवें जेजूक सेवल्या उपरांत म्हज्या कुटुंबान म्हज्या वाड्यान म्हज्या फिरगजेंत पेल्याची सेवा जेजू बरी कशी करियेत म्हण विचारचें. मोगाचें न्हू संतोशाची गजाल म्हळ्यार असली क्रिस्तांवांय आमचे मदें आसात जायतीं आसात हांगासर. आज ही फिरगज उबी जाल्या आज हांगासर इतलीं बरीं कामां जातात
आज वाड्यांत इतली सेवा जाता, आज इतल्या जाणांक कुमोक आमच्या फिरगजांनी मेळटा. बरें मन दाखोवचे मनशां आसात, खंयच्याय दुसऱ्या कारणाक लागून न्हय, मगर तांकां कळीत आसा तांणी जिव्या देवाक क्रिस्ताक सेवला. तांणी केल्लो उंडो बेकारीसो न्हय, तांणी सेवल्लो आयन वा ते खंयच्याय दाखांचे न्हय, म्हाका क्रिस्ताचें रगत म्हूण जाणा जावन खरेपणी जिणी जिवची. तर मगाचो न्हू आज येवकारिस्ताचें आनी एक कूस आनी एक सत आनी एक उगडापून आमी समजूंक प्रयत्न केले. आमी कोणाकी न्ही बगर जेजूक जिव्या देवाक सेवंक पळोवंक आराधन करूंक हर एक आयतार येता हांव. तर हांगासर आसच्या मगाच्या भुरग्यांनो आनी युवा जनांनो, खंयच्याय कारणा लागून आयतारा मिसाक वचनासतना रावनाकात. हे ऑनलायन पुरो म्हणून हें करनाका. जेजू मेल्लो ऑनलायन न्ही, ऑफलायन. जेजून येवकारिस्त भेटयलो ऑनलायन न्ही, ताणें शिसांक घेवन नीज जावन भेटयल्लो. आनी जेजू हांगासर हर एक आलतारीर ऑनलायन न्ही आपले कूड आनी रगत जावन बदलता, नीज जावन बदलता. देखून ऑनलायन आमकां नाका, तें कोरोना आसलें जाल्यार पळोवंक आनी मागणें करूंक मात्र आमकां खरेपणी जेजू सेवूंक जाय. मगाचें न्हू हर एक आयतारा आनी अवकास मेळटा आसतना जेजूक आमी सेव्या आनी आमच्या जिवितांत नवें सोव आनी विशेश करून एकवटीत माया मोगाची जिणी जिवंक प्रयत्न करया. आमेन. उबी रावन आमचो भावार्थ विसारया. सत्मंता देवा सरपदारा बापा सर्गाने पितमेचा रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जो पवित्रज्ञ रेगते संभवलो हांव वार बरी तान सदमलो कोणस फुले ताका ताणें कस आसले ताका कृसा जोडलो तो मेलो आनी ताका आनी केपेलो दुसरे दिसा मेल्ल्यान तो पुतून जिवन चलो सरकार सोडलो स्वरपदरा देवाच्या उजवा बसलो थंय तान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनशी बी करूं येतलो सत्मंता पयतात्म्याक कथली पै सभेक भक्तां सोयता भक्तांचे भक्तांनी कुडीचे जिवान पाचे जिवीत. आमेन. भाऊ बांदावपणाच्या आयतारा एकवटीत फिरगस जिणी जिवोवच्याक आनी सेवेची आनी काळजामान एकवट आमची वावर करच्याक गरज आसची कृपा मागून सर आमची मागणी सर्गींच्या बापा मुखार आमी उबारुया. मोगाळ्या बापा, पवित्र सभेच्या वडिलांनी येवकारिस्ताचो मोग कर ताचो म्हत्व आनी भक्तीपण देव परजे शिकोवन तांकां कृपेन आनी दैवीक सक्तेन भर. हे येवकारिस्ताचे बलिदान भेटोवच्या मणादीक प्रवीण लियो रस्त्रादो बापाक, मणादीक जॉर्ज पिंटो बापाक आनी आमच्या विगार बापाक तांच्या समर्पीत वावरांत जैत लाबय म्हूण मागता. जवाब बापा आमचे मागणे हाय. बापा आमचे मागणे हाय. आमच्या सोर कारभाऱ्यांनी अधिकाऱ्यांनी तसेच मुखेल्यांनी तांचो अधिकार लोकांच्या बरेपणा खातीर तसेच समाजाच्या अभिवृद्धी पासून तुजी सहाय लाभय म्हूण मागता. आमच्या फिरगजीच्या कुटुंबांतल्या बरगावनासच्या भाव भयणीक राख आनी सांबाळ, तांकां तांच्या वावरांत तृप्ती आनी जैती. आमच्या कुटुंबांतल्या पिडेस्तांचेर आनी प्रायवंताचेर तुजी काकुळतीची दिश्ट घाल. तांची पिडा सोसूंक आदार, तांच्या मोतीक समाधान आनी कुडीक भलायकी लाभय अशें तुज्या मोगान सदांच तांकां सांबाळ म्हूण मागता. आमी सर्वांनी एक कुटुंब जावं फिरगस कुटुंबाचो आत्मीक वडील जावन आसच्या आमच्या विगर बापा सवें हाताक हात दिवन वावरून एकवट आसो संतोश आसो आनी माया मोगाचो स्पिरितान भरलेलो फिरगस कुटुंब बांदून हाडूंक आमकां तुज्या बेसवांनी बर म्हूण मागता.
बापा आमचे मागणे आय. आमच्या भुरग्यांनी आणि युवाजनांनी पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजूतय एकवटीत रावंक, जाणवायेन वाडोंक आणि समाजान बरी नागरिका परजळूंक कृपा दी म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आय. एवकारिस्ताच्या आमेजाबावरी हजर झालेल्या आम्ही सर्वांनी पवित्र स्नानान आमकां लाभलेलें मिसांव सदांच तुजे कुशे प्रमाणे जारी करूं आणि तुका साक्ष जावन जियोंक कृपा दी म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आय. आमच्या वैयक्तीक गरजां पासून आम्ही मागया. आमच्या कुटुंबांत आसच्या सद्यांक जर मिसाक येवंक मानना, उपगण करतात, सुखारी मारतात, तसल्यांक देव मतीक उजवाड दिवं दी आनी जिव्या देवाक जेजूची कूड आनी रगत ह्या बलिदानान भाग घेवंक अवकाश लाभूं दी म्हणून मागया. सर्गींच्या बापा, ही आम्ही मागणे करता हांव तुज्या पुता जेजू क्रिस्तचे नावी. आमेन. क्रिस्ताच्या वोस पर्यंत तुझ्या
भुरग्यांक तुज्या जीवना सर्गींच्या बापा आमच्या मोगाच्या। म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान, सर्प दुयेंदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात। जेजूच्या आनी आमच्या बापा, तुज्या पुताची आज्ञा पाळून ह्यो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो खुणा गोवांचो उंडो आनी दाखांचो वायन आमी तुका ओपून दितांव। जशे जायत्या खणांचो एक उंडो आनी जायत्या दाखांचो एक स्वायन आमी करून घेतांव, तशें तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतल्या आमा समेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायसो कर। क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवी सर्वेस्प तुमचे सोबे आसो। तुमचे सोबे आसो। आमची काळजा उबारुया। सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया। सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आणि सासनाचा देवा, सर्व काळी आणि सर्व थई जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका धीन वासूंक फावो। हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो, सासनाक तो आमचो खरो याजक निरंतरी भेटोसो। हो यज्ञ ताणे घडून दवरलो आनी आमची सोडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताणे भेटोनी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी ही भेटोनी करची म्हण ताणे आमकां आज्ञा दिली। आमचे पासत बली जावन भेटयलेली ताची कूड सेवून आमकां घटाई मेळता आनी आमचे पासत वारायलेले ताचे रगत पियोन आमी निर्मळ जाता। देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळ बारा सांगाती तुजे महिमेचे किर्तन आमी निरंतरी गायतांव। बापा करस्तों पवित्र, तंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव। जावन ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत। आपले स्कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका धीन वासून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही समेस घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची।
तेच परी जेवण जातच तणें काल्च घेतली, तुका नव्यान धीन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हंतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्च, नव्या आनी सासनी कराराचें हें रगत, पातकांचे बक्षण मेळच्या तुमचे पासूत आनी समेस्त मनशां पासूत तें वारोवतले, हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्था सो गुट परगटुया, बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करताव, आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्च तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका धीन बसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत चवतल्या आमा समेस्तां पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा केपरी तुमचेर विस्तारलेले तुजे पुवय सभेसो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या या जागी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुना जिवंतपणासो बरोबर सदोरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणीची काकुळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजे पर जळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमकां समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. अवंकार मरिये देवाचे मये संगाती तिजो पती भगिवन झुजे भगिवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरुनू ताणेंच शिकयलेले मागणे आमी सांगता धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सगींच्या तुजे नांव पवित्र तुजे राज आमकां ये तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जा. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आमक शिता तशें आमची पातकां आमगोस आनी आमकां ताळें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां सर्वस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून दारा जेजू क्रिस्तची येणे रोशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सम्या जेजू क्रिस्तां तुवें तुज्या दमदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवी सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक वटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक शांती दिया. Thank you.
ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती हे शेळीच्या जेवणाक आपोणे लाभलेली आम्ही सकड सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फोना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Good.
प्रार्थया बापा सस्नक तुझा दैवीक सुखांत वांटो घेऊंक तू आमकां आपयताय तो दीस पावसर मई पसान तुझा भुरग्यांक हे वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्याच उतरांवर त्या सुखाची सुफळ खुणा जेजूची आमोली कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय दिनवाशी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतिल्ल्या मासुमेस्तांक तुवें बसयल्ल्या सासनीक आनंदाच्या जेवणाक पावय क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवी Ooh.
युकरिस्तांत आशिल्ल्या जेजूकू आमी काळजान धांवन नमन करया. सोम्या जेजू देव तूं तरी रायाचो राय तूं तरी त्या समाज सांपणाक लिपदून रावन आसतना गुलामाचे रूप घेवन 2000 वर्सां आदी आमचे मदें आयलोई मनशा रूप घेवन तूं लोकां मदें भोंवलोई तांच्या संगात रावलोय जेवलोय तांकां तुवें शिकयली तांची पिडा तुवें गूण केली गलिलेयांत समारियांत जुदेयांत तूं भोंवलोई आनी माणे ह्या संवसारी तुजे मिसांव संपल्या उपरांत सर्गी तुज्या बापाच्या घरा पाटी वेच्या पयलें आमकां तूं आनात हा बरी सोण वचोंक नाय निमाण्या जेवणा वेळा उंड्या रुपी वायना रुपी तुजी कूड आनी तुजें रगत तुकाच तुवें आमचें मोदें सोण तूं गेलो येवकारिस्तांतल्या जेजू 2000 वर्सां आदीं जियेल्या लोकां बरी कुडीच्या दोळ्यांनी तुका पळोवचें कुडीच्या कानांनी तुका आयकुवचें कुडीच्या हातांनी तुका आपटचें तुज्या सांगात चलचें रावचें भाग आमकां मेळोवंक ना तरी आत्म्याच्या दोळ्यांनी आत्म्याच्या कानान आमी तुका पळयता हांव तुका आयकता हांव तुजो अनुभव जोडता हांव तुज्या सांगात रावता हांव तुज्या सांगात आमी आसा हांव जेजू. आज तुका येवकारिस्तांत आसल्या आमच्या देवाक निजा देवाक आमचे मदें दीस आनी रात वर्षाचे हर एक दीस आनी घडी रावच्या आशा जेजू तुका परगट रितीन मान करूंक आमी आसा हांव. ह्या वेळा आमा सोमेस्तांचेर तुजे आशिर्वाद घाल. तूं चलताना तूं भोंवताना तूं शिकयताना तुजी सावळी पडल्यार पुरो म्हणून लोक हजारांनी तुजे लागीं धांवून येतालो. मोगळा जेजू आज आमी हे फिरगजेचे लोक लाना वडा मलगडी तरणाटी आनी भुरगीं भलायकेंत आसलीं भलायकी नातिल्लीं सकडी तुजे मुखार आसांव तुजी सावळी आमचेर पडल्यार पुरो. जेजू आज आमचेर मात्र न्हय म्हाका आज तुका पुरशां भार आमी व्हरता आसतना ह्या गांवाचेर आमच्या गांवच्या लोकांचेर आमच्या भाव भयणींचेर हेर धर्माच्या लोकांचेर आमकां कुमो करतले सोमेस्तांचेर तुजी सावळी पडोवन दी. आमकां तूं विज्ञांतल्यान वरांतलें तूं राक आमकां मोया मोगाची सेवेची मनशां कर आमची काळ जामना तूं एक कर म्हण आमी मागता हांव. अर्गां तुका सुम्या जेजू मोगळाप तुका सुम्या जेजू आराधान तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 आराधनाने वंदन करो जीवने आमचे समर्पिता आराधनाने वंदन करो जीवने आमचे समर्पिता हालेलुया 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 देखन बसया वैयक्तिक रितीन आमचे मुखार आसच्या
नीज उंड्या रोपार आशा सर्गीन था देवन आयेल्या सर्गींच्या उंड्या कडे जेजू कडे आमी उलोव्या। आमच्या काळजांत आसचे अत्रेग, आमच्या काळजांत आसची मागणी, आमच्या काळजांत आसचे इरादे ते सावा जेजू कडे आमी सांगया। मोगाच्यान आमची मनशां, आमची मोगाची मनशां आमी सांगिल्लें आयकोवची नात। आमच्या काळजाचे कस्त, आमचे मतीचें दूख, आमचे कुडीचे कस्ट, आमकां ल्हानवट केल्ले आवय बापायक, आमच्या मोगाच्या मनशांक, आमच्या इश्टा मंत्रांक भविश्या समजोवचे नात, हे तांकां पोसत आसची ना। पूण जेजूक आमचे पसत आपलो जीव दिलेल्या जेजूक आमी सांगच्या पयलेंच आमचें कश्ट, आमचें मन, आमचें काळीज समजता, तो पारखूंक शकता। तो मोगाचो न्हू आमचें काळीज आनी मन जेजूक आमी उक्तें करुया। सकाळी आमी उबी रव्या, जेजूक पुरुषावार मान करून आमी वरच्या पयलें सकाळ आमचें वैयक्तीक समर्पण आमी करया। सोम्या जेजू आमी तुका समर्पीत हांव आमचें फिरगस कुटाम, तूं आमकां राख आनी सांबाळ। कशें गेलें त्या वर्सा तुवें आमकां राखलां आनी सांबाळलांय, मुखल्या वर्सांनी मुखल्या दिसांनी तूं आमकां राख आनी सांबाळ। आमच्या फिरगस विकाराक आमी तुज्या पांयां तळा समर्पीत हांव, ताका तूं कृपेन भर, तुजी सेवा करूंक आनी तुजी वळख लोकांक दिवंक तूं ताका बऱ्या भलायकेन भर। जेजू आमी तुका समर्पीत आमच्या फिरगस गोळीक परिशद उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आर्थीक समितीचे सद्या आनी सर्व गुरुकारांक आनी प्रतिनिधींक संघ संस्थेच्या हुद्देदारांक विकारा संगता हाताक हात दिवन वावर करूंक तूं आमकां फावो कर। जेजू आमी तुका समर्पीत हांव आमच्या फिरगजीचे सर्व संघ संस्थे ताच्या हुद्देदारांक बऱ्या मनान सेवेची माया मोगाची कामां तांणी करूंक तांकां तूं उर्बेन भर। जेजू आमी तुका समर्पीत आमच्या फिरगजीचे आयोग ताचे संचालक आनी ताचे सांदे आधुनीक काळार विविध रुपी तुज्या राजाची बरी खबर परगटूंक आनी कामां करूंक तूं आमकां उर्बेन भर। जेजू आमी तुका समर्पीत आमची कुटुंबां, आमच्या कुटुंबाच्या वडिलांक, आमच्या कुटुंबांत आसच्या मलगड्यांक, प्रायवंतांक, पिडेस्त आसल्यांक, एकसुऱ्यांक, कश्टांत आसल्यांक आमकां सकटांक तूं बेसावांनी भर। जेजू आमी तुका समर्पीत हांव आमच्या कुटुंबांतल्या युवा जनांक आनी भुरग्यांक ह्या आधुनीक काळार विविध तंतेसांवा मदें पांतावाना मदें तांचे शिकाप बऱ्या रितीन करूंक आनी फुडार बांदूंक तूं तांकां राख आनी सांबाळ। जेजू आमी तुका समर्पीत हांव आमच्या कुटुंबांतल्या परगांवांत आसच्या सद्या वावराक लागून कुटुंब सांडून त्याग सॅक्रिफीस करून सबार पोटी एक सुरी आनी कश्टांची जिणी जिवन आसच्या तांच्या पासून तांकां तांच्या वावरांत तूं तृप्ती लावय, सर्विज्ञान वारांतलें तूं तांकां राख। जेजू आमी तुका समर्पीत हांव आमच्या फिरगजीन विविध रुपी सेवा दिवच्या स्वयंसेवकांक बऱ्या मनाच्या व्यक्तींक कितेंच नांव या संघ संस्थे हुद्दो या कितेंच फायदो आशनासतना गुपीत सेवा करच्या सकटांक तूं बेसावांनी बर। जेजू आमी तुका समर्पीत हांव आमच्या कुटुंबांतलो वावरू आमी करचो वावरू जावं प्रकृशी या सगोळी या माड माडी या फुलां फळां या गोरवां जानवरां कितेंय जर आसा आमच्या वावराक तूं बरो प्रतिफळ दी। पावसांतलें, गडगड्यांतलें, वाऱ्या वादळांतलें, पिडे शिड्यांतलें, अवचित अवगाडांतलें तूं आमकां राख आनी आमचो दिसपट्टो ग्रास तूं आज आमकां दी। जेजू आज आमी तुका समर्पीत आमच्या गांवच्या हेर धर्माच्या भाव भयणींक सबार पवटी आमच्या गरजेंक तीं पावतात, आमकां राखतात, सांबाळटात, आमकां मोग दितात
एकामेका सुदारसून मोगान जियोंक तो आमकां फाव करे मोगाचें आहेर कितेंय जेजूक समर्पूंक तुमकां खुशी आसा मान आसा जावं व्यक्ती जावं वस्तू या हेर खंयचेय संगती जेजूक आतां आमी समर्पुया आनी थोड्याच घडयांनी आमी त्याच आमच्या सोम्याक आमच्या सोडोवनदाराक आमच्या जेजूक आमी परगट रितीन मान करूंक आमी आमकां सायती करया पुरशावर आमच्या सोम्याक आमच्या गांवांत वाठारांत मान करून आमी पाटी देव मंदिरांत आयल्यांव तोच सोमी आज ह्या वेळा आमकां आपले आशिर्वाद दिता आमच्या जिणेंत ताचे हाजीर पोवन ताची मेसांवां सदांच सासोवन दी म्हणून ह्या वेळा आमी मागया आनी आमी आशिर्वादाचें गीत ह्या देवडा सक्रामेंता गव्या चित्र सक्रामेंता खाल तुझ्या कसांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुजे सोडवणीचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भोगी सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय सासनाच्या सासना